बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 17:1 पहिली ओळ. Psalm 71 verse 1. तुका सर्वेस्परा हांव शरणा येता, म्हाका केदींच लचेक पडोंक दिनाका. वैमगचनो आज आमी भगवंत स्नानीक जुवांचे शीस कापणी बिहेडिंग ऑफ जॉन द बॅप्टिस्ट हाची परब आचरण करता. हांव देवाक आमी शरणा येवया, दिंबी घालया, आराधन करया आनी गवया आमी गीत तुजो मोग व्हरतो सुमया. E21 page 120. Tuso moog vorto somia, tuso moog vorto dania, tuso moog vorto somia, tuzo moog vorto dania. सर्गी सोदळ बार सांडून संसारी आयलो, कशे उपकाराटो हांव तुजो. सर्गी सोदळ बार सांडून संसारी आयलो, कशे उपकाराटो हांव तुजो. तुजो मोग व्हरतो सोमिया, तुजो मोग व्हरतो दनिया, तुजो मोग व्हरतो सोमिया, तुजो मोग व्हरतो दनिया. सोमिया मोग आमी नियाळ्या पवित्र सक्रामेंतान सोमी त्या मोगान आसार जाला. सर्गीन सोदळबार सांडून आयिल्लो सोमे आज आमचे गतीर संवसाराच्या खेर पर्यंत ह्या पवित्र सक्रामेंतांत रावोंक खुशी वेल्लो समय आमचे सवय आसो समय ताका आराधन करया, मान करया. आज तसो मोग नियाळ, ताची कृपा नियाळ. आज ताका आमी नियाळून तो आमचो सोमी म्हणून वळखून भगवंत स्नानीक सुवा ताची वाट तयार करूंक आयिल्लो, त्याच कृपेन मोगांची येल्लो. आसाचे मुखार आमी आसा, सरबडोन ताका आराधन करया, मान करया. तुझे मुखार सरपडोन सोमिया, तुझे आराधन करता धनिया. तुझे मुखार सरपडोन सोमिया, तुझे आराधन करता धनिया. देवा देवा सो तू देव, राया राया सो तू राय, मुझे जिनियन सोमिया तू म्हाका जाय. देवा देवा सो तू देव, राया राया सो तू राय, मुझे जिनियन सोमिया तू म्हाका जाय. तुझे मुखार सरपडोन सोमिया, तुझे आराधन करता धनिया. तुझे मुखार सरपडोन सोमिया, तुझे आराधन करता धनिया. तुजो मोग व्हरतो सोमिया, तुजो मोग व्हरतो धनिया. तुजो मोग व्हरतो सोमिया, तुजो मोग व्हरतो धनिया. तुझे मुखार सरपडोन सोमिया, तुझे आराधन करता धनिया. तुझे मुखार सरपडोन सोमिया, तुझे आराधन करता धनिया. तुजो मोग व्हरतो सोमिया, तुजो मोग व्हरतो धनिया. तुजो मोग
तुझो मोग व्हरतो सोमिया तुझो मोग व्हरतो धनिया Oi somia tuझो मोग आमी नियाळना साव आज भगवंत तू स्नानीक जुवांचे शिस कापली Beheading of John the Baptist आयच्या परबेच्या दिसा तुझो मोग आमी नियाळतां ताच्या जिवितांत तुवें दाखयल्लो तो मोग होय सम्या स्नानीक जुवां तुजी वाट तयार करूंक आयिल्लो एक मागणें उपास आनी प्राचिताची जिणी जियेल्लो आनी ताका तुवें पवित्र आत्म्यान जल्मांत हाडूनच ताका भरलेलोय आवयच्या गर्भांत आसतनाच पवित्र आत्म्याच्या आवडत्या कृपेन ताका तुवें भरलोय आनी तो स्नानीक जुवां तुजी वाट तयार केल्लो एक बरो भाग्यवंत तो जिणी जियेल्लो ताणें तुका महिमा दिली John chapter 3:30 जुवां सुवांजेला वचवर 3:30 वळ आमी वाचता ताणें म्हळें ताणें वाडत वाडत वचजय आनी हांवें ल्हान ल्हान जायजय He must increase and I must decrease. होय सम्या ताच्या जिवितांत तुका ताणें महिमा दिली तुवें वाडाशें ताणें तुका सहकार दिलो आनी ही कृपा तुवें ताका दिली आज तूं तीच कृपा सम्या आमकां दिताय तुजो मोग आमी नियाळटां तुका आमी लागीं सरतां तुका आमी आराधन करतां आनी ही सुकृपा तूं आमच्या काळजान मनान तूं ओतताय होय सम्या आज तुवें आमकां केल्ल्या हर एक उपकारां खातीर आमच्या जिवितांत होय सम्या आज तुका आमी महिमा दिवंक तुवें आमकां फावो केल्ले खातीर स्नानीक जुवां बरी आमच्या जिविताच्या हर एका घडये सुखा दुखान जावं संकश्टान तुका आमी महिमा दिवंक तुवें फावो केल्ले खातीर आज स्नानीक जुवां सवय मेळोन आमी तुका अर्गां दितां होय मगाळ भावनो भयणो देवाक अर्गां दिवया देवान आमकां तस भगवंत स्नानीक जुवां बाबतीस्त बरी जायती कृपा आमकां दिल्या ह्या आमच्या जिवितांत त्या देवाक आमी महिमा दिवंक ताणें फावो केलां आज ते तरी एक देवाक अर्गां दिवन गावया आमी गीत देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा B20 पेज 45 थाळयो पटून संतोषान आमी स्तुती करया बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा एक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा एक देवाक महिमा निरंतर एवढा संतोषा वरते दळबरान देवा बापाक आमच्या रचणाराक बसणाराक सांबाळणाराक महिमा दिल्या स्तुती करया संतोषान वरत्या दळबारा ओढ संतोषान वरत्या दळबारा देवा बापाक स्तुती करून गावया महिमा देवा बापाक स्तुती करून गावया महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्याक महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सम्या महिमा पवित्र आत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा निरंतरी एक मनान आनी काळजान सांगता मेळलेली आमी आस स्नानीक जुवां ताचे बरी ताचे सवय मेळोन सर्गीं दळबरां सवय मेळोन सरांच्या भक्त सवय मेळोन देवाची स्तुती करया तूं महिमा दिवया तो आमकां कृपा दिता ताका महिमा दिवंक तो फावो करता मोगामय पासान खऱ्या भावाडटा मोगामय पासान खऱ्या भावाडटा जेजू सम्याक होगळी कुसन करया महिमा जेजू
जेजू सौम्या खोगळी कुसान करया महिमा देव बापाक देवा बापाक महिमा जेजू सौम्या महिमा पवित्रात्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सौम्याक महिमा पवित्रात्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा आमचे वरतो तुका महिमा दिवंक आमकां फावो करचो ताची स्तुती करच्या आमकां सदांनी चडशा कृपेन भरचो परिवन स्नानीक सुवांग दिल्ली ती कृपा तुका आनी म्हाका हरी एकल्याक दिवचो तुका वाटतान बरोशान बऱ्या मनान आनी काळजान सुम्याक स्तुती करी मधुर संगीतान रंगीत गायना मधुर संगीतान रंगीत गायना पवित्रात्म्या करसून आमी दिव्या महिमा पवित्रात्म्या करसून आमी दिव्या महिमा देव बापाक देवा बापाक महिमा जेजू सौम्याक महिमा पवित्रात्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सौम्याक महिमा पवित्रात्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा हालेलुया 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 समया तुका महिमा तुझ्या नावावर सगळं जाम ते सगळं जाम ओम सोदे देवा सोदे राय सोराय आमचे सगळे आसाय आमकां कृपा दिताय आमकां तूं स्मिया आशीर्वादीत करताय तूं आमकां पळयताय तूं आमकां सगळ्यान वाडताय तुका सुख सांग तुका मान सांग तुका महिमा सांग व्हडली तुजो मोग व्हडली तुजी दया व्हडली तुजी कृपा आसी आमी नियाळटा आज तुका वर्णिता आमकां आवडटा आमी सांग भगवान सुवाम बाप्तिस्त बरी आमकां स्मिया आमकां कृपेन मोगान तुवें दवरलाय सांबाळलाय We thank you, we praise, we glorify your name, wonderful Lord, great are you, Lord. Thank you, Lord, thank you, Jesus, thank you, Father, thank you, Holy Spirit. Păi măgar băuna ani băino, am să deiv kitlo boro, kitlo vorto. As Bhagavan tu snanik zuam che shis kapne. Beheading of John the Baptist, as yengadit amini altasna. भगवान स्नानिक सुवांच्या जिवितान कितें जालें ताच्या जिविताचेर एक नदर आमी घालतना देवाची कृपा आमी नियाळटा देवाक आमी महिमा दिता देवान ताका एक व्हडतो प्रवादी प्रॉफेट जेजूची वाट तयार करूंक ताका नमियारलो ताका तयार केलो आनी तो पवित्र आत्म्याच्या कृपेन भरलेलो ताणें तशेंच केलें ताचें मेसांव भोव अपुरबायेन ताणें केलें जेजूची वाट तयार केली एक बरीच न्ही मागणें उपास प्राची त्यागाची अरण्यान तो रावतलो भोव थोडें खाण तो सेवतालो आनी अशें लोकांक ताणें तयार केलें बौतिस्म दिवन ताचें बौतिस्म जावन आसलें बॅप्टिजम ऑफ रिपेंटन्स लोकांची पदकां भोगसून त्या देवाच्या रासा खातीर तांकां तयार करूंक जेजू येतना आनी हें सगळें ताणें केलें आनी ताचे मेसांव कर्ण वो जियोन आसतना एक दीस तो स्वता नितीन जियेतलो हेरोदीन ताका बंदेन दवरलो हेरोदीन बंदेन घाल्लो पूण हेरोदियसाच्या गुटमोळेन ताचें शीस कापलें मुखार भवान मनी एक सवाल एक प्रवादी जेजूची वाट तयार करूंक आयिल्लो बरीच न्ही जियेल्लो कांयच कपटीपण ताचे थंय ना आनी अशें केल्लो जाल्यारय ताका बंदेन घालो चिसून ताका बंदेंतलो भायर हाडूंक ना आनी ताणें दोगांशी सांग धाडलें तूं मेस्सिया गी म्हणून जेजू कडेन विचारलें जेजून म्हळें पळया हांव कितें करतां कुर्डे पळयतात थोंटे चलतात आनी हें सगळें जाता देवाचें राज परगट जावन आसा ताच्या राजा खातीर असर्या आनी जावन आसा जेजू करनासलो
आनी जेजून ती जाप धरली ताका सांगलें वय हांवूच मेसिया. पूण जेजून ताका बंदेंतलो मात्र भायर हाडूना. तस बंदेंत उरलो आनी अकरेक हेरोदियसाच्या गुटमोळेन ताचें शीस कापलें. आमकां एक सवाल, आमी देवाक आराधन करता, आमी मागता, स्तुती करता, देवा समोर येता, त्याग सॅक्रिफीस कितलो वावर आमी सगळें करता, पूण आमचे सक्तेन न्ही देवाच्या आदारान तर आमकां कित्याक कश्ट? तर आमच्या कश्टांतलें कित्याक जेजू आमकां थोडे बडीन निवारिना? कित्याक आमकां सुटका दिना? मगाळ बाबा आनी भयणी आमी नेना. थोडे बडी देव आमकां निवारता, आमी कश्टान मागता, देवाक उलो मारता आनी आमकां तो बरें करता. कितले बोवडी आमकां ताणें बरें केलां, इतल्या ल्हान वा व्हड संकश्टांतली आमकां निवारूं ना म्हणून न्हय, पूण थोडे बडी ते कश्ट देवान कान घेवन वा जेजू समोर आमी बेडयत आसतना आमच्या बऱ्याक पडा अशें केलां. ना केवळ आमच्या इन ए बिगर पिक्चर सोडवणेचे जावचे बरी केल्यात, रिडीमिंग. आनी एकल्या खातीर आमी सोंसून वा आमच्या कुटुंबान एकामेका खातीर सोंसून तेय बेसांवांचे सुमयानी केल्यात. देवान बरें करूं ना म्हणून न्ही, पूण थोडी बडी आमकां त्या कश्टांत देवान कृपा दिवन आनी ते कश्ट जशें जुआंव बाप्तिस्ता बंदेंतलो भायर हाडलो ना, पूण ताच्या मार्तीरपणा मुखांतर ताचें शीस कापलें, ताचे मुखांतर देवाक ताणें महिमा दिली. एक रक्त साक्षी जालो. कितले धाकले आमकां पवित्र सभेंत आसात. आनी ह्या खातीर आमी कितें करी जाय, आमच्या कश्टांत धैर्य सांडचें न्ही, देवा विरोध आमी कितेंच म्हणचें न्ही, शीण वसारचें न्ही, बिकॉज गॉड नोज एवरीथींग. देवाक कळीत आसा, पूण आमी मागचें, देवा समोर रावचें. आनी आमी म्हणटा टू अटॅच आवरसेल्व्स टू क्रायस्ट इन सफरींग. देव आमच्या कश्टांक अर्थ दिता, देव आमचे कश्ट कान घेता, बिकॉज ही नोज सफरींग. तोच ताचें सिंहासन सोन सर्गीचो दळबार सोन आमचे बरी मनीस जावन सगळें सोंसुल्लो. आमच्या कश्टांत ती आमकां आदार दिता तो. आनी वेन वी अटॅच युअर सेल्फ, मगाळ बाबा आनी भयणी हांवें कितें म्हणचें, आमचे कश्ट आमचे कुरीस आमकां वजन जायना. बगार तें वजें जावच्या बदला ते बेसांव वा सोडवणेचे वा आमकां देवाक साक्ष दिवंक महिमा दिवंक फावो करतात. देखून त्या बरी आमी आमचे कश्ट घेता. एक बोर आमचे दोळे आमी धांपया, आमी कितें करता आमच्या जिवितान, वय आमी मागता, वय आमची जिणी त्यागाची सॅक्रिफिसाची थोडी बडी आमची जिणी प्राचिताची उपासाची आसा. बट हाव इज आवर लायफ? आमचें जिवीत आमी कश्ट येतना कितें म्हणटा, कश्ट येतना कशें आमी जेजूक चिडकून रावता. हाव डू वी अटॅच आवरसेल्व्स? कश्ट येतना आमी जेजूक सोडता गी, आमी धांवता गी, थंय हांगा धांवन तो मनीस वो मनीस वा खंयचोय जागो आमी जेजू सरशीं धांवंक जाय. आमी जेजू थंय रावूंक जाय. स्नानीक जुआंव आमकां शिकयता, एक बरी देख आमकां दिता, आनी एक मार्तीर तो रक्त साक्षी जाता. ताचें शीस कापलें जाल्यार तो भियेलो ना. तितले विशेश कृपा देवान तुका दिल्ली. आज समय तुका आनी म्हाका दिता, तो दिवंक आशेता, पूण आमी ताचे तावन धांवल्यार जायना. आमी मागया, दिमी घालया जाल्यार समयाक सांगया, हांव तुजे थंय जियेता समया, हांव तुका चिडकोन रावता. Come what may, whatever be my suffering, जावं म्हज्या कुडीचे, जावं म्हज्या आत्म्याचे, जावं म्हज्या मतीचे, समया हांव जाणा सगळें तूं पळयताय, सगळें तूं करताय. जेजू आमकां आपयता. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आनी म्हाका आपयता. आमचें समर्पण करया, मागया आनी सुमेची कृपा आमी सोडया. E38 page 130. मनशा कुळाचो रक्षक जेजू
तुका आपयतसा तुका आपयतसा मनुष्य कुळासो रक्षक जेसू तुका आपयतसा तुका आपयतसा आपोवयांची सुखाची जतन आमी पयस केल्या तर आमचे कश्ट आमकां आमचे नश्ट समयतान आमकां पयस केला तर सगळे ताका भेटोवया आज आमी सश्चिती आसा जावं परते मती आजची विराराय बेसराय आमकां पयस करता सुमयाक आमी दिवया सुमी आमकां शांती दिता सुमी आमकां कृपा दिता सुमी आमकां पळोवन आसा सुमी ताचेर बेसांव घालता आनी आमकां तो उबारतलो निवारतलो आनी ताच्या कृपेन धैर्यांत भरतलो सुमयाक सगळें मेटोवया आमी कष्टांनी नश्टां सांबाळल्यालो मोतीची इजा भोगतेल्यानो कष्टांनी नश्टांक सांबाळल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो शांतीच्या बंदरात आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा शांतीच्या बंदराक आपल्या गोपाक तुमकां तो आपयतसा मनुष्य कुळासो रक्षक जेसू तुका आपयतसा तुका आपयता तुका आपयतसा आमी आयकुया सुताळो आस तशी कृपा आमी मागया सोडया ह्या घडये तो तुका आपडता बरी करता आज तुजें मोन तो आपडून आसा आज तुजी मतीची इजा तो काडून आसा आज तुजें डिप्रेशन तो पयस करन आसा आज तुजी ते उडास ती कोडू घडितां तो काडता ताका तुवें दिल्यार तुजें मोन आनी काळीज तुवें आज उक्तें केल्यार तुका आपडता बरी करता वय तूं आज तुका बघता बातकंद आसाय तुवें बरवसो सणलाय निराश जालाय बेदेस्पोर जालाय कंगाल जालाय समयाक उलो मार हें सगळें समयाक दी बेटाय भिये नाका लज नाका खावचे नाका विश्वास दवर पातयेनी दवर तुका मात्र न्ही कोणा खातीर मागताय ताका आपडता तो तशी कृपा विशेष जावन आसा स्नानीक सुवांक ताणें कृपा दिली वय ताका बंदेंतलो भायर ताणें हाडूंक ना बगार ताका मार्थेरपणाचें तें भाग देणें दिलें रक्त साक्षी ताका केलो तशें मुखान ताची महिमा परगड जाली आज तुजे मुखान ताची महिमा परगड जाता सुमयाची तुज्या कश्टांत तो आसा सुमयाक सगळें दी तुका तुजें कुटुंब मोगाच्या कोण कश्टां संकश्टांत आसा सुमयाक भेटय मागणें कर आपडता तुका जावं तुजी कुडीची पिडा मोतीची पिडा आत्म्याची पिडा सगळी तो काडता सगळें समजता सगळें तो बक्षिता लेट्स प्रे कापोवया आमी पातकाच्या कणकां बुडोवन आसच्यान भरवोस सांडून रोडोन बसच्यान पातकाच्या कणकान बुडोवन आसच्यान बरवोस सांडून रोडोन बसच्यान विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा विश्वास फांकून रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा मनुष्य कुळासो रक्षक जेसू तुका आपयतसा जीसस तुका आपयतसा वय समी तुका आपयता तूं ताका सगळें भेटोवन दिवन आसा ह्या घडये जेजू तुका आपडूनी आसा पळय ताका
तूं बावडताच्या दोळ्यांनी पळय तुजे ते आस तो कितेंय कर नासा तुका आपडटा तुजी कूड खंयसर पिडाश्र आसा थंयसर तुजे हात दवर आनी माग ते हात सुमयाचे हात म्हूण तूं फाती येवन माग बावडतान माग शिकोवन सुमया थंय गेल्यान बावडतान विश्वासान तांची फातीनी दवर ती निराश जावंक ना ती रक्तस्रावाची स्त्री ती कानांगान स्त्री तो जायर नांवाचो तुज्या दुवे खातीर तो शतपतीचो साकोर बरोवना शतपती मागता एक उत्तर ताणें बरय केलां आज सेन्स तो करता तुजे थंय म्हजे थंय विश्वास दवर तुका सांगलां जावं बरो कोणीय ना आनी कितेंच करूंक जायना बट जीजस इज देयर जेजू आसा जेजू कोलो मार जेजू तुजें सरशें आसा तुज्या बागलार आसा तुका आपडटा बोरीं करता तो तुजें कुटुंब आज सुमयाक सगळें दी आज चिंतेसवां सगळी मागणी कितें आसात भेटय भिये नाका दुबाव नाका सगळें बें दुबाव काड सुमयाचेर पातये सुमी तुका आपयता सुमी तुका आपडटा सुमी तुका बरें करता आज सगळे राष्ट्र आमी भेटोवया खंय झुजां जातात इराण इस्रायल सगळें झूज सगळें शांतीन बदलूंक खातीर मागया आज आमच्या देशात खंयसर थंय आज कोलकाता आमचो एक राज्य आसा थंयसर कितें आज अनरेस्ट आसा शांती आसा शांतीन बदलूंक आमचो देश आसूं आमचे गांव आमच्या मोगाच्या मनशान तांणी मागणें विचारलां सगळ्यां खातीर आमी मागया सुमयाक भेटोवन दिवया ताची कृपा जोडया बागलार रावला राखोन आमकां स्वागत दिवच्या सर्गी सुखाक बागलार रावला राखोन आमकां सुमे आपड आमकां स्वागत दिवच्या सर्गी सुखाक दैवीक तासो मधुर ताळो अबळे तो आपय तसा दैविक तासो मधुर ताळो अबळे तो आपय तसा मनशा कुळासो रक्षक जेजू तुका आपोड नसा तुका आपोड नसा वय तुका आपोड नसा तो मनशा कुळासो रक्षक जेजू तुका आपोड नसा आपोड नसा बरें कर नसा गुण कर नसा कृपा दिव नसा दोनी हात उबार आनी स्तुती कर माग हालेलुया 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 लॉर्ड थँक यू लॉर्ड प्रेज यू समयास जे कितें तूं करताय आमचे थंय कौलो मारतल्यारी एक लांदय कश्टांच्या निरासला देस्पोर कंगाल जाल्ल्यान सुम्या सर बंतास बंदड पिडाशला कांत बेजराय वायट संकटाव निवार आनी तुजी कृपा वळाशी बोरी कर तुका महिमा जावं सुम्या Yes Lord, sanctify us in your name, bless and heal us in your name and your blood, fill us in your Holy Spirit. Thank you Lord, Hare God, thank you Jesus. विविध समा या घडी सुम्या मकरामी दोवर्यांग सर्जल्मा दिवसाचरण करची रिया पिंटो अंबलपाड़ी प्रिया रेनॉल्ड रोड्रिगस अंधेरी मुंबई 80th बर्थडे लिली फर्नांडिस संतेगट्टे गांधी मुकम विचारला डॉल्टन ब्रिटो आणि कुटुंब वलेन्सिया पास्किना जयराज आचार्य आणि जयराज फ्रॉम कॅन्सर तावन बरें जाल्ल्या खातीर जोसेफ बस्सांव पिंटो आनी दिवचे ते साव कागल फ्लेवी कर्डोसा अंबरनाथ चांदुनच्या मनाक रूपा तावरो बचपे ब्लेसिंग्स फ्रॉम जीसस जॉन फर्नांडिस कंकनाडी मैंगलोर हानिया पिरेरा वेनूर बीना शरल लोबो अजिकार गॉडविन डिसोजा गुरपुर मदर तेरेजाच्या मनाक लीना पिंटो अजिकार मोरी आणि जुजेच्या मना लीना फर्नांडिस बेंदुरवेल अलोशियस मैंगलोर मैथ्यू मदर ऑफ परपेचुअल सकर आणि सांतोनीच्या मनाक
Vinita Krasta, Udupi. Pratikta Seva, all intentions by Ashwin and family, Canada. Merlin Loba, Nikuta, Mangalore. Molin Dimelo, Mangalore. Business Sakati, Clinton, Raskina, Malone. Parabalaki Kati, Severin Pinto. Success in exam. Nishal Pinto, Parabalaki Kati, Flavia. Rosario Cathedral, Mangalore. Healing from urinary infection and gastritis, एक प्रतीक तसा उडपिता तसा स्वयंची मागणी भेटूया तेव्हा दिन जल्लन स्वामी उडास करूया. All souls by Ashwin and family, Canada. First death anniversary, Eliza Lobo Omzur, Eliza आणि Francis Dicunna Mulon, Sylvester आणि Juliana Mendonça Mulon, Ephraim Rosario Manipal, Gregory Lawrence Bonis Madentar, Paul Tauro Bajpe, Peter Tauro Bajpe, Pauline Pereira Casia, Lina आणि Albert Montero Santigatte, Leo Celestin Castellino Caneja, Jacob Sequeira आणि Mersin Vegas Badya, Valerian Inas, Benna Fernandez Kurpur Kaikamba, Gerald आणि John Gomes Mumbai, Liret Brito Mangalore, Eric Patrick D'Souza Mudarangadi, तसेच Felix Walder Mary Hill Mangalore. आता साऊन सुवे आमची त्या साऊन भेटून सुमेचे बेसाऊन भक्ती पण आम्ही जोडून घेऊया. गीत नंबर ये दोनों 513 पेज नंबर 13. तुका नावरतेल्या सोमिया तुका दिन वाचतेल्या धनिया महिमा तुझी देखली वरती दया बघली काळजांता नरगांधिता तुका नावरतेल्या सोमिया तुका दिन वाचतेल्या धनिया आता जेजू संगी भेटेता मी बली मानून घे मन परता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. स्नान दातार भगवंतो जुवांचे कष्ट मरणाचे फेस्त आम्ही आचरण करता ताजे स्मरण आम्ही करता. सादी जिणी जियोवन एक प्रभावित व्यक्ती जावन पातकांतावन पयस वसा जाय लोकांन बरें जिवीत जोडी जाय जेजूच्या येण्याक राखून रावा जाय अशें ताचें जिवीतच एक आदर्श जालें. ताच्या जिविता मुखांतर पातकी जिणी सांडून बरी जिवीत जोडूंक ताणें आपोवणें दिलें. सत उलोवन सताचें जैत ताणें जोडलें. आज आम्हा सर्वांक आदर्श जावन आमचे मुखार रावल्लो स्नान दातार भगवंत जुवांव आमकां आपोवणें दिता आमच्या पातकांतावन पयस सरोन बरी जिणी जियोंक. तशेंच देवाचें राज आमच्या जिवितांत आमच्या काळजांत एक करूंक. तर मोगाळ भाव भयणीनो आमी देवातावन पयस गेल्याव एकामेकातावन पयस गेल्याव तर तेजें बोगसणें मागोवन आमी सर्व सांगता म्हणया. हांव पातकी सैर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसरून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो बोव्वड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो
मुझे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुझ्या कुशेप्रमाणे स्नान दातार भगवंत जुवांव जल्मान तशें मरणान तुज्या पुता फुडें येवन गेलो. जशें सताक आनी नितीक गवाय दिवचे पसत ताणें आपलो जीव दिलो, तशें आमी तुज्या शिकवणे खातीर झुजोवंक तुज्या पवित्र आत्म्याच्या धैर्यान आमकां भर. आमच्या सम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. जेरेमिया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्परान जेरेमियाक म्हळें, पूण तूं तुजे कामार बांद, उठ आनी हांव फरमायतां तें सगळें तांकां सांग. तांचे मुखार कांपा नाका, ना तर हांव तुका तांचे मुखार कांपासो करतलो. तुवें सगळ्या देशा विरोध, जुदाच्या राया आनी फुड्यारा विरोध, ताच्या याजकां आनी लोकां विरोध रावचे खातीर आज हांव तुका एक घट्ट शहर, एक लोंकडाचो खांबो, एक काश्याची वणद करतलो. ती सगळीं तुजे विरोध झुजतेलीं, पूण केदींच तुजेर जैत वरची नात, कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सोवें आसां. उलयता तो सर्वेस्पर. देवाचें उतर, देवाचें वडुपकार. श्लोक. म्हजें वोंट तुजें नितिवंतपण गाजयतलें, म्हजें वोंट तुजें नितिवंतपण गाजयतलें. सर्वेस्परा, तुजो हांवें आसरो घेतला, म्हाका केदींच पटोवन पडोवंक दिनाका. तूं न्यायनितीचो मुन्सिबीदार देखून म्हाका सोडोवन बचाव कर. म्हज्या उल्याक कान दिवन म्हजें तारण कर. श्लोक. म्हजें वोंट तुजें नितिवंतपण गजयतलें. जा तूं सर्वेस्परा म्हजें काडाप, म्हजें भद्रतेचो आसरो. जा तूं म्हजो जीव वाटोवंक कोटें, कित्याक तूं एकलोच म्हजें काडाप आनी कोटें न्हय. देवा, म्हज्या नश्टांच्या हातांतलो म्हाका निवार. श्लोक. म्हजें वोंट तुजें नितिवंतपण गाजयतलें. तूं धनिया म्हजो एकच भरवोसो, म्हजे तरणे प्रायर्तावन तुजेरच म्हजो विश्वास. जल्मातावन तुजेर हांव तेंकोन रावलां, म्हजे आवयच्या कुशींतावन तूंच म्हजो सलयनार. श्लोक. म्हजें वोंट तुजें नितिवंतपण गाजयतलें. म्हजें वोंट तुजें नितिवंतपण म्हणजे तुजी सोडवणेची कृत्यां दिसपार गजयत आसतलें. देवा, म्हज्या भुरगे प्रायर्तावन तूं म्हाका शिकोवन आयलाय आनी हांव आजून पर्यान तुजी मातकार्यां वर्णीत आसां. श्लोक. म्हजें वोंट तुजें नितिवंतपण गाजयतलें. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. नीती पासत दगदनी बघतात ते कितले बागी, सर्गींचे राज तांचे.
Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. भगवान मार्का प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सोम्यम. हेरोदीन जन धाडणं जुवांक थरयल्लो आनी कैदिकान ताका बंदेन घाल्लो. आपल्या भावा फिलिपाच्या बायले हेरोदियसाक लागून ताणें अशें करूंक कारण. हेरोदू तुजे लागीं लग्न जाल्लो, पूण तुज्या बाबाच्या बायलेक तुवें दवोन घेवचें सारकें न्हय म्हणून जुवान ताका सांगलें. देखून हेरोदियास जुवांचेर द्वेश दवरून आसली आनी ताका जिवेशी मारूंक सोदताली. पूण तिका हें साध्य जालें ना, कित्याक जुवांव एक नितिवंत आनी देवभक्तीचो मनीस म्हूण वळखून हेरोदू ताका भियेतलो आनी ताका अपाय घडनाशें राखतलो. सबार फावटी जुवांवची उतरां आयकल्ल्या वेळार आपणा भितरच ताका असमाधान भोगतालें, तरी पूण ताका तो कुशेन आयकतलो. क्रमेन हेरोदियासाक एक बऱ्या संदर्भाचो दीस उदेलो. हेरोदीन आपल्या जल्मा दिसा आपल्या मंत्रीक, सेनाधिपतींक आनी गालिलयांतल्या व्हड कुळवारांक एक जेवण केलें. ह्या संदर्भार हेरोदियासाची धूव जेवणा सलांत येवन नासली. हेरोदीक आनी ताच्या सैऱ्यांक ती भोवसड मानवाली. तुवळ रायान ते चलये लागीं म्हळें, तुका कितें जाय तें म्हजे लागीं विचार आनी हांव तुका दितलो. आनी फर्मान सयत करून तो म्हणालो, कितेंय तूं मागशी, म्हज्या राज्याचो अर्द वांटोच मागशी तरी हांव तो तुका दितलो. तितल्यार चली भायर गेली आनी आपूण कितें मागूं म्हणून आपल्या आवय लागीं तिणें विचारलें. तिणें जाप दिली, स्नान जातार जुवांवचें शीस विचार. तक्षणच ती तुर्तान भितर येवन, तुवें म्हाका आतांच एक तमकांत स्नान जाता जुवांवचें शीस दिजय म्हणून राया लागीं मागी लागली. हें आयकून राय खंतीस जालो. पूण आपणें घाल्ल्या सपुताक लागून आनी आपल्या सैऱ्या हुजे दाक्षिणेक पडोवन तिका दिल्लें उतर मोडूंक ताणें खुशी वेली ना. देखून तक्षणच ताणें एक पाऱ्या घराक जुवांवचें शीस हाडी जाय म्हणून फर्मान दिवन धाडलो. ताणें बंदेंत वचून जुवांवचें शीस कापलें आनी तें एक तमकांत घालन चलयेक हाड दिलें. चलयेन तें व्हरून आपल्या आवयक दिलें. ही खबर आयकून जुवांवचें शीस आयलें आनी तांणी ताची कूड व्हरून निकेपिली. देवाचें उतर हें. वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभ तुज्या उतरा वरवीं बक्षुपातका आमची वाडोवंक बाबत आमचो. क्रिस्तताई म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, प्रभाद्याचें मिसांव देवाचें उतर परगटचें, सत उलोवचें, वायट आसा तें खंडन करचें आनी मनशाच्या तशेंच समाजाच्या बदलावणेक वावुरचें. तशें करूंक कारण प्रवादी देवान विंसून काडलेलो देवाचो सुथाळो. त्या खातीर देवाक सोडल्यार प्रवादी कोणाकच भियेना आनी आसा तशें सत तो उलयता. जुवांव एक प्रवादी जावन ताच्या मिसावाक तो बद्द रावलो. देवाचें उतर ताणें परगट केलें, वायट खंडन केलें आनी बदलावणेक आपोवणें दिलें. ताका आयकल्लो लोक ताच्या पातकांतावन बदलूंचो गुर्त जावन जॉर्दान न्हंयत स्नान काण घेवंक मुखार आयलो. ताणें केवल सामान्य मनशांक मात्र न्हय, हेरोदीक सयत ताची सूख दाखोवन दिली. सत कोडू म्हणले परी अनैतीक तरान हेरोदीन ताच्या भावाची बायल हेरोदियासाक आपणायिल्ली हें ताणें खंडन केलें. देखून हेरोदियास जुवांवचें तोंड दांपोवचें सुलाभ न्हय म्हणून ताका कळीत जाल्लें.
एकच कारण आसलें, ताका जिबेशी मारूंक ती उपाय सोदतली. हेरोदेच्या जल्मा दिसा एक बरो अवकाश तिणें सोदलो आनी ताचें शीस कापून हाडलें. समाजांत सत उलोवचें, सत उलयल्ल्यांक पाठिंबो दिवंक मुखार येवचें बारीस उणें. क्रिस्ताचे पटला उदार जाल्ले आमी आमकां एक प्रावधाचें मिसांव आसा म्हणलें आमी उगडास दवरूंक जाय. जुवांव एक धैर्यादीक, एक नितीवंत, एक बऱ्या आदारान बऱ्या ध्येयान बरिल्लो व्यक्ती. कसलोच दुबाव ताचे लागीं नातल्लो, कसलेंच कपट ताचे थंय नातल्लें. एक बरो ध्येय घेवन संवसारांत आयिल्लो हो व्यक्ती हर एकल्याक देवाचें उतर आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चल जाय म्हणलो संदेश दिल्लो. तो आज आमकां देवाचें उतरा प्रमाणे चलोवंक आपोवणें दिता, सत उलोवंक आपोवणें दिता आनी सताच्या धैर्यान चलोवंक आमकां आपोवणें दिता. तर हें आपोवणें आमी घेवया. आमच्या जिवितांत स्नानदातारान दाखोवन दिल्ली ती देख आमी घेवन आमचें मिसांव मुंदरसून व्हरूंक देवाची कृपा आमी ताचे लागीं मागया. गीत नंबर C4 594 पेज नंबर 94. मी आयल्या अत्रेगान बोपून दिता घालतू तांचे काणिकांचे बापा तुझे दैवीक बेसांव घालतू तांचे काणिकांचे बापा तुझे दैवीक बेसांव मोगळ बापा काळजा आमची जेजू संगी दिता तुका मोगळ बापा काळजा आमची जेजू संगी दिता तुका. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मंत तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पुरुषाच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा अरण्यांतलो आपलो थाळो उबारून तुजो नीट मारोग जुवावन लोकांक शिकयलो आनी वीर धीरान आपलो जीव दिवन तोच मारोग रक्तान खळयलो. आमी तुका भेटोवंक आयल्या ह्या तुज्या पुताच्या रक्ता बराबर जुवांचें रगत तुज्या दोळ्या मुखार दवरून तुजे नीट मार्गान आमी सदांच चलोवंक आमकां बोळ दी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं, तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, सर्व काळयेनी सर्वांतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपल्या मायेच्या कुशव्यांत आसतनाच स्नानदातार जुवांक तुवें संस्कारलोय आनी जल्म आयिल्ल्या सर्व मनशां प्रास वर्तो मान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जैत्यांक संतोश हाडलो आनी आयिल्ल्या सडवंदराक जल्मोवच्या आदींच वळखून आपल्या आवयच्या कुशवांत आनंदान तो उडलो. संवसाराचे पाप काडटल्या शेळयेक आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रावाद्यां मदें ताणें एकल्यानच दाखोवन दिलो. जोर्दान न्हंय उदकांत ताणें पवित्र स्नानाच्या घडणाराक स्नान दिलें. अशें तें उदक आमच्या भुमींतलें सर्गींच्या जिविताची झर जावंक पावलें. शेवट पर्यंत तो रावलो विश्वासी
आनी मोर घालून आपल्या रक्ताची मरणांतले गुण उजवाडाक ताणें दिली साक्ष देखून सर्गींच्या दुतां भक्तां सांगाती पृथ्वेर तुका वर्णून निरंतरी तुज्या महिमेची कीर्तन आमी गायतां. Serveix por tu Sargani somsat por la tuya vaibhava un seguido ka jai jai Serveix por ajena vieta ta ka jai un seguido ka jai jai बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक दारुणी देणी पवित्र कर आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपले सुकुशेन कस मरून ससूंक वेच्या आदीं ताणें हुंडो घेतलो तुका दिन वासून मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच पर्यंत जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी यांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनीक कराराचें हें रगात पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबर्तसो गुट परगटुया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन पुनर्भरवी तुवें आमकां सोडलाय सोमिया संवसाराच्या सडबंदार आमची सडबंदार. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सळवणेची खाल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पेटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवन पुनः सोबरस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर मागता हांव कुंवार मरी देवाचे माये संगाती भगवान जुसे तिसोपती भगवान दमदुता आनी सर काळी तुका मानवल्यान विशेष करून भगवान स्नानीक सुवांव आर्नोल्ड जॉन्सन जुजे फ्रेनार्ड मिल्स एस्परीचे मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं.
आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या मुक्षितां तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींचें बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोशान त्रेकतेल्यान आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय कित्या रजवळकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्नाच्या सस्ना समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवर्तचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तूं जियेता आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक समयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं माय मग असून एक वर जगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची कागद कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची कागद कर देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्लीं आमी सर्व सुभागी समया तुजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताचे Yesu mia, ye tu धन्य स्वागतम करता तुका मुझे संगी एक जाम सैर्या सर्गीच्या ये तू रास कर काळजान मुझ्या प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा भगवंत जुवांव सर्गींच्या जिविताक जल्मालो तो दीस संभ्रमोन ताणें दाखोवन दिल्ल्या आमच्या सडवंदराक उंड्या दाखवायनाच्या रुपान आमी घेतला ह्या सडवंदराक बाबार्थान दिसान दीस अदीक वळखोंक ताच्या जिवान दिसान दीस अदीक जियोंक आमी मोरा पर्यंत ताका साक्षी दिवंक आमकां फावो कर या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन हांव तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार मन गीत गीत नंबर एफ 8 520 पेज नंबर 220 क्रिस्ता संगी समकोया संसारा बरी खबर परगट्या सरलोका प्रीती शांतीन जिव्या समाजा पुत्रान करणे साक्ष दिव्या क्रिस्ताया जाल्ल्या संसार क्रिस्ता उजवाड फांकोया क्रिस्ता उजवाड फांकोया भेदभाव सांडून पेल्याक पावून संगटी जावन वावुरया संगटी जावन वावुरया आदार जिनेन हे धर्माच्या सडवंदारात हाडया सडवंदारात हाडया क्रिस्ती मावल्या तत्वाद्वारे संसार नवो बांधुया संसार नवो बांधुया क्रिस्ता संगी समकोया संसारा बरी खबर परगट्या सरलोका